फ्रांसीस दास आनी हे आल्तीन एरिया. सो हांगासन आमकां पयली दीस कोवीड आहा म्हणून दोग जाणांक सगळे दोग जाणांक घेवन गेला आनी मागीर हांगासर सॅटर्डे आमी सगळ्यांचे हे जाला, टेस्ट जाला. जेन्ना डॉक्टर रिपोर्ट घेता आमचे, ते टायमार सगळ्यांचे वांगडाच घेता. पण जेन्ना रिपोर्ट येता हांगासर कोवीड पेशंट म्हणून व्हरता आमकां पॉझिटीव म्हणून, ते पांच जाण, सात जाण, दोग जाणांक मागीर रातचे फोन करून आपयता की बाबा, तुमकां पॉझिटीव मेळ्ळा, यो म्हणून. पयली रिपोर्ट देता नेगेटीव, तुमकां तुका कांय ना, नेगेटीव आसा म्हणून. मागीर रातचे बायलेक व्हरून मागीर ते रातचे गोवाक फोन करता, पॉझिटीव आहा म्हणून. अशें कितें रिपोर्ट आमकां? आनी आमकां कांय मॅसेज येयना, आमकां कांय लिस्ट दाखयना आनी मागीर इमिडिएटली सकाळी फोन येता की बाबा, अमुक मुख्य मनशाक पॉझिटीव मेळ्ळा म्हणून. अशें कशें मेळूंक शकता report? So what we request, why what we all request, we want our report to come together. We are agree, everybody is agree to go together. We want to see, we want to lock down this area. We also have a concern about our family, our children. We want to lock down, but it is this is a not a way to lock down the area. One day is like a two people, one day is a like a five people, seven people. Huh? Even they are not giving our names, which names have come negative. ते नेगेटीव रिपोर्ट आमकां धाडना. ते कितें म्हणटा, धाडटले म्हणून. धाडना कित्याक? धाडना कित्याक? धाडना आमकां जाय न्ही बाबा, आमच्या नांवां येयला थिंगा तर ते एम्बुलन्स येयला, बस येयला, ते व्हरता हांगा, पुलीस येयला, ते व्हरता हांगासर. म्हणटा थिंगा थिंगा वचून तुमी उलयात. कशें उलयता? थिंगा वचून कशें उलयतले? हां, our request is, आमचे रिक्वेस्ट कितें आहा बाबा, जो जे कोणाचे एरियाचे तुमी एकूच वांगडा लिस्ट घेतला न्ही, एकूच वांगडा तुमी दियात. आमी रेडी आहा, आमचे बॅग पॅक आहा, वचपाक आमी रेडी आहा. चालला डॉक्टर. डॉक्टर म्हणले, पळय, आमकां कांयच सिमटम्स ना, आमी सगळे बरे आसा घरान. ऑलरेडी दोग जाण थिंगा गेलेले आहा आनी आमकां आतां घरान सिमटम्स कोणाक कांयच ना. डॉक्टर म्हाका म्हणपाक लागले, पळय, सिमटम्स 90% सिमटम्स कोणाकूच ना. आमचो प्रोसेस आहा थिंगा व्हरपाचो आनी तुमकां फकत दवरपाचो 10 दीस. हांवें म्हणलें, तुमचे टेस्ट कसो जाला तो आमकां रिपोर्ट तरी तुमी दाखया. तुमी अशें लिस्ट धाडटा बरोवन, हावस नंबर आहा, ते हावस नंबर तेंच्यांनी आमकां विचारला, फोन केला, तुजें नांव कितें, फूल नांव, आनी मागीर फोन नंबर दी तुजो आनी हावस नंबर दी. हे आतां लिस्ट धाडला पळय, तांकां मॅसेजी येयल्ल्यो? कोणाक कांयच येवंक ना. ह्या लिस्टार ना. एक वीक जाला आमी हिंगा न्हिदना, कोणूच न्हिदोंक ना. ते आतां हिंगा टेस्ट जाला आमचो, वितीन 10 मिनिट्स आमकां मॅसेज येयला, तुमचो सॅम्पल कलेक्ट केलो. आमचे तेच प्रश्न आसा, 10 मिनटांनी तुमी आमकां मॅसेज धाडला तर नेगेटीव पॉझिटीव आसा, आमकां अजून कित्याक मॅसेज येवंक ना? नेगेटीव कित्याक मॅसेज येवंक ना आमकां? भुरगे हिंगा न्हिदना, धाकटे भुरगे हिंगा सगळे. आनी हिंगाच्यान आमचे सगळे जाणांक, 22 पिपलाक थिंगा घेवन गेला. थिंगा प्रॉपर कांय ना, डॉक्टर येवन पळयना. थिंगा फकत एक मेडिसीन दिता खंय एक पॅकेटान, तुमी वचा, तुमकां जोर येयल्यार एक टॅबलेटी घेया, एक विटामिनाचे खाया आनी बसा. तुमकां कितें प्रॉब्लम आसल्यार तुमी मायकार थिंगा उलोया. डॉक्टर एकूय ना थिंगा. आनी मागीर थिंगा हिंगाच्यान आमकां व्हरता आसतना गाडी घेवन व्हरता, सगळ्यांक व्हरता, बरे भाशेन व्हरता, एसीचे बस. बट थिंगा 10 दीस जावन तुमची तुमची गाडी आपय आनी व्हरा हिंगाच्यान. तशें कित्याक? पयलीं taking us from here with AC bus, थिंगाच्यान आमकां तुमी परतून कित्याक धाडून दिना बरे भाशेन तर? थिंगाय आमचे लोक खूब जाण आहा थिंगा, तेंकां सारकें प्रॉपर ट्रिटमेंट कांयच चालू ना थिंगा.